Hallo Venkaram. Aaj ami o nostak o breakfast tak o french toast mu koria. O burgya bi sol burgya lo le akre hatay o ani kono hi hatay. So o ami kon atami haya breakfast tak. Sitya gurpa amga bread jay mu slice bread jay to call loaf ha jale te slice korum bodolo. Ani amga dudh jay apo dudh jay amga sakor jay tandi jay amga ani amga पीच बो सॉल्ट सॉल्ट जाए म्हणतो आमकां आनी ऑप्शनल आमकां वनिला एसेंस ओ तुका सिनेमन पावडर आहा जाल्यार कितें खंयचें हें घालपा तुज्यांनी आनी आमकां बटर जाय आमकां फ्राय करपाक सो आम आतां तयार करया एक दोन दोन एक घायलें ओ दोन थंडी घायलें हीं बरे भाशेन मार ओ मिक्स कर सो हांव आतां सॉल्ट ओ मीठ घाता चड घाय नाका तेंशें जाता तेका पीच भर आनी हांव आतां दूद घाता हें तुवें मिक्सचर जावपा जाय तुका ब्लॅक वो स्लायस ब्रेड आसा तो दोनी हाडी मिक्स जावपाक आनी हांव आतां साकर घाता आनी बरी भाशेन मार ही साकर आतां मिक्स हें सगळें केलां हांयें बरे भाशेन मारलां हांयें हांव आतां एक दोन ड्रॉप वनिला एसेंस घालतां आनी मार आनी आमी आतां फ्राय करपाक तयार करया तेच्या म्हळ्यार तुगे फ्रायींग पॅन ऑल गरम आसपा जाय आतां फ्रायींग पॅन गरम जाला हांव आतां बटर घाता आनी हो स्लायस ब्रेड दोनी हाडीन मेळय चोक करूं नाका चड आनी दोन नाका चड कर तेच्या म्हळ्यार बटर तुगे मातशें स्प्रेड कर तो काड आनी घाल आनी मातशें कॅरमलायज कॅरमलायज जावपा आहाय तो दोनी हाडीन ब्रावन जावपा जाय आनी एयर एयर टायम जाले म्हणटकीर दुसरे हाडीन पोल्ट करपा जाय आतां हो दुसरे हाडीन मारता आत चोय हो दोनी हाडीन कॅरमलायज जाला चोय थंय भाशेन जावपा आहाय तो आतां तेदो म्हळ्यार दुसरें कोण आतां हें जालें आमगेलें फ्रेंच टोस्ट सो हांव समजता हें ते भाशेन ब्रेकफास्टाक ओ नोस्त्याक तुमी कोण हातली म्हूण चोड आनी चोड देव बरें करून